पण दिपेश बाब, म्हाका आतां एक सांगा की ही जी सगळी आंदोलनां आमी आतां पयलीं आनी तुमकां कळ्ळें की सरकारूय तुमचें आयकना. मागीर जे आमचे मेन प्रतिनिधी आहात ते आयकना. हेजो उपाय कितें आसा तो? तो उपाय म्हणल्यार कितें आसा, आमकां वेवस्था परिवर्तन करपाक जाय आनी आमची वेवस्था हाडपाक जाय. कित्याक आतां हे जे पळय पार्टी जे लोक चलयतात ते आमच्या एजंडाचेर चलयनात. म्हणून आमकां हें संकश्ट करचें पडटा. संकश्ट निवारण करतलो म्हणल्यार हें जें पळय संकट आमचें आयलां, काम धंद्याचें, पोटा पाणयाचें, आमच्या उदरगतीचें, शिक्षणाचें, हें समज म्हूण तो आमकां निवारण करतलो जाल्यार आमचें कितें मुखार व्हरपाक जाय, आमचो एजंडा मुखार व्हरपाक जाय, आमची पार्टी मुखार व्हरपाक जाय. जशें भाऊसाहेब बांदोडकरान केलें. आपली पार्टी काडली बहुजन समाजा लोकांक घेवन. ते आपूण पार्टी करतात, बहुजन समाजाच्या लोकांक घेतात आनी ताचो उपयोग करतात. यूज एंड थ्रो म्हणटा तुमकां म्हणपाचें डेफिनेटली. तर हो जे आतां तुवें पार्टी आतां जो विशय काडला, बरो विशय आहा. तुवें भाऊसाहेब बांदोडकराचो काडलो. अशेंच नॅशनल लेवलीचेर पार्टी बहुजन समाज पार्टी एक आसलेली जी मान्यवर कांचीराम साहेबान काडलेली. पण कशें जाता पळय दिपेश साहेब की गोंयानूय पार्टी आसलेली, आयज ती अस्तित्वांत ना. आनी BSP आसली नॅशनल लेवलाचेर, ती अस्तित्वांत ना. तर हेजेर तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? कितें आसा, सातत्यान जेन्ना खंयची पार्टी काडटा तूं, ताचे बरोबर पॅरलल एक जागरण आसपाक जाय. समाजाक तूं जागृत करता. अशें न्ही की बाबा तुजें राज्य आयलें आनी तुवें सोडपाचें, तशें जायना तें. पॅरलल तुवें जागृती करपाक जाय समाजा भितर आनी लोकांक चान्स दिवपाक जाय. जे कोण नवीन जे पळय लिडर आसात त्या लोकांक चान्स दिवपाक जाय. हांगा अशें जाता की जो पळय पार्टी चलयता तो मुखार घेवन वता पार्टी. थोडे दीस तो मागीर समाजाक मातसो हेवटेन तेवटेन करता हातूर मातूर, आनी मागीर तो सत्ता जशी मेळ्ळी आपल्या संपत्ती फाटल्यान लागता आनी तो आपले मागीर घराणेशाही मुखार चलयता. आनी ताका लागून ह्यो तुवें सांगलें पळय बहुजन समाज पार्टी जावं आनीक MGची पार्टी सुद्दां मुखार कोसळ्ळी. कित्याक की आमचे मदीं नवे लिडर निर्माण जाले नात. जशें भाऊसाहेब बांदोडकरान नवे लिडर, यंग लिडर निर्माण केले. मागीर तुवें पळयल्यार दुसऱ्या टप्प्याक शशिकला ताई काकोडकर आयली. लिडर येवनात, ते विचारधारेचे लिडर येवनात. मागीर हेवटेन तेवटेन ते मागीर काँग्रेसीन उडकी मारपाक लागले. आतां कितें काँग्रेसीन उडक्यो मारल्यो आतां ते BJPन उडक्यो मारतात. म्हणल्यार तांकां आपल्या स्वताची विचारधारा ना. आतां जरी तर समज म्हणटा शिकिल्ले तुमी पळयात न्ही, पयलींची जी फळी आशिल्ली दयानंद नार्वेकर म्हणा, ताचे नंतर जे लिडर जावन गेले बहुजन समाजाचे म्हळ्यार अशे MGP पार्टी, ते बरे शिक्षीत आशिल्ले आनी त्या बळाचेर ते कितें मुखार सरले. पूण कालांतरान ही पार्टी कॉलॅप्स जावपाचें कारण इतलेंच की बाबा विचारधारा मुखार घेवन गेले ना ते आनी नवी लिडरशीप तयार करूं ना. म्हणून आज पतन जालें आनी बहुजन समाजाचें पतन जालें आनी MGचें पतन जालें. आतां जी MGP चलयतात ती MGP न्ही, तर कांय ना, ताका विचारधारा ना, कांय ना. ती चलोवपा जाय म्हणून एक आमी म्हणटात पळय सहानुभुतीच्या आधाराचेर ही पार्टी चलता. कोणे तरी बरें कार्य केल्लें समाजा लागून तें आज पर्यंत आत्मसात आमच्या लोकांनी केलां आनी तें मातशें मुखार व्हरतात. पूण कितें बरें कार्य केलें आज पर्यंत आमकां लोकांक समजलें ना. जरी तें समजल्लें जाल्यार आमी कितें नवें निर्माण करपाचें ताज्या आधाराचेर. म्हणजे आतां तुमकां अशें म्हणपाक जाय की एक पार्टी आमकां तयार करपाक जाय. म्हणजे जो बहुजन समाज आहा ताका एक नवी पार्टी करपाक जाय आनी त्या विचाराचेरूच ती पार्टी चलोवपाक जाय. तेन्नाच तुमचे इश्यू जे आसा जे बहुजन समाजाचे आहा ते इश्यू खंय ना खंय तरी आमी लोकांक न्याय दिवपाक शकतले. डेफिनेटली. आतां पळय जशें आज गोंयांक विचारधारा आसपाक जाय, पूण विचारधारा आसली म्हूण जायना. आज लोकां कडेन पयसो आसपाक जाय लिडरा कडेन. पूण आमी पळयतात की काँग्रेसी भितर आनी BJP भितर जे बहुजन समाजाचे लोक आसात तांचे कडेन कसल्याच तरेचें कपट ना. फक्त कितें आसा कमीपणां की तांकां काँग्रेस आनी BJP कितें आहा मुळांक तें कळ्ळें ना. तांकां जर बरे भशेन सांगलें कळ्ळें तुका आनी हेच लोक आमी BJPंतल्यान आनी काँग्रेसींतल्यान जर फोडून आमचे गटांक हाडले जाल्यार सहजपणान आमी कितें म्हणल्यार चावी गुणावंक शकतात, आमची सत्ता येवपाक शकता. कित्याक आमचेच लोक आसा न्ही थंय. BJP आमचेच लोकांक जे पळय सत्ताधारी आशिल्ले पयलीं तेच लोकांक घेवन कितें काय म्हणटा ते जाणात की बाबा ह्या लोकां फाटल्यान लोक आसात, पयसो आहा ह्या लोकां कडेन, म्हणटा ह्या लोकांक आनी चड खर्च करपाची गरज ना. पूण ते लोक आमचे बरोबर आयले ते बहुजन समाजाचे विचारधारेचे आहात. पण हे तुमचे
केन्ना कशें कितें जातलें म्हणटा तुमकां कितें दिसता की तुमी प्रचार केल्यार हे पळय आतां कशें आसा, आतां सगळ्यांनी मार खाला. भारतीय जनता पार्टी म्हणून सगळ्यांनी ते खंय ना खंय ते दुखवल्यात, जरी ते पार्टी आसात पण तांचे कितें तरी विशय आसतले म्हणून ते थंय बांदून उरल्यात. ईडी CBI हे सगळे विशय आसात म्हणून ते खंय तरी आपल्याक वाचोवपाक लागून थंय कितें सुरक्षीत आसात, पण ते कम्फर्टेबल ना. म्हणजे तुमकां म्हणपाचें आसा ते समाजाची लिडरशीप करपाक थंय वचोंक ना. ना ना ते डेफिनेटली आपणाक खंय तरी एक सेफ्टी मेळपाक जाय म्हणून गेल्ल्या. पण ते गेले म्हणून आमचें कितें जाता, आमचे लोकूय तांच्या फाटल्यान आसात. आमच्या लोकांक खबर ना न्ही बाबा ते थंय जे पळय आसात आमी तांच्या फाटल्यान रावन आमकां कितें मेळटलें. सो नवी लिडरशीप तयार जावपाक तितली सोंपी ना, कारण आमी पळयलें की ह्या 2 शतकांत एक 20 वर्सांच्या काळांत पयशांचो अफाट प्रयोग इलेक्शनाक जालो आनी आमी पळयलें की तुजे कडेन पयशे आसल्यारूच तूं कितें काय म्हणल्यार खंय तरी टिकता. पण विचारधारा आनी समज म्हूण तूं आमचे कडेन थोडेशें आर्थीक बळबळ आसलें, पाठबळ आसलें जाल्यार डेफिनेटली म्हाका दिसता की आमचो नवीन पक्ष उबो रावपाक आनी तो जैतिवंत आनी मागीर सत्तेक येवपाक चड वेळ काळावो लागचो ना. बरें, तुमी आतां म्हटलें की पयशांचो खूब तेंच्यांनी उलाढवट केल्लो आसा पॉलिटिकल पार्ट्यांनी आनी तो आमच्या कडेन तसो पयसो ना पार्टी इलेक्शन लडोवपाक आनी कितें. बरोबर. पण एके वाटेन तुमी मुद्दो घेतलेलो EVMाचो की कितेंय जावं की आमी सत्तेन येवंक शकना जो पर्यंत EVM आहा तो पर्यंत. बरोबर. हेजेर कितें म्हणूंक सोदता तुमी? पळय EVMाचो हो विशय जो पळय आसा तो लोकां मदीं पावला, कारण भोवजन समाजाचो असोच एक नेता चर्चिल आलेमांव जेन्ना हारलो तो म्हणपाक मशिनाक खंय तरी गडबड आसा, पण लोकांनी ताका पिश्यांत काडलो. पण कालांतरान अशें आतां दिसून येता की EVMाक मोठ्या प्रमाणान कितें काय म्हणल्यार घोटाळो जाता. तर गोवा एगेन्स्ट EVM ह्या संस्थेन 10% म्हणुया लोकां पर्यंत पावले आनीक 1 लाख सिग्नेचर कंपेन करून इलेक्शन कमिशनराक धाडून दिली. पण हें आंदोलन 90% लोकांनी पावपाक जाय उरिल्ल्या. आनी लोक जेन्ना पळय रस्त्यार येतले आनी सांगतले की बाबा रे आमकां EVM नाका, आमकां बॅलेट पेपर जाय, अशी कितें मानसिकता जातली म्हणटा लोकांची लोक रस्त्यार देंवपाक? सद्याक मानसिकता जावची ना, कारण कितें आहा लोक खंय तरी आपले अडला म्हणटात BJP कडल्यान, आमकां पयशे मेळटात नाजाल्यार आमची नोकरी आहात नाजाल्यार आनी कितें आमकां अशें त्रास जावपाक दितात भारतीय जनता पार्टीचे मार्फत. तर हे सगळे विचारांचेर जेन्ना आमी विचार करतात तेन्ना लोक मातशे फाटीं फुडें जातात. पूण लोकांचेर आनी जेन्ना अन्याय जातलो, लोक आनी चिड्डतले, तांकां अतोनात भारतीय जनता सरकारा कडल्यान अशें वायट वागणूक जेन्ना मेळटली, तांचे सत्ता संपत्ती आनी शिक्षण काबार जातलें, तेन्ना हे लोक रस्त्यार देंवतलेच. कित्याक तांचे कडेन कांय पर्याय उपाचो ना. त्या खातीर आमकां जाय की ताजे पयलीं तुमी येयात, तुमचे कडेन सत्ता संपत्ती आनी शिक्षण सोंपोवचे आदीं तुमी आमचे मदीं येयात, आमकां सपोर्ट करात. तर तुमी जर रस्त्यार देंवले जशे हरियाणाचे पंजाबाचे शेतकार देंवले आनी 1.5 वर्स कितें काय म्हणटा तांणी कितें डेरा काडलो, सरकाराक नाक जोडपाक लागले. तशें गांधीन केलें न्ही, महात्मा गांधीन केलें. ताणें नॉन वायलन्स एक व्हडलो मोठो एक हें घेतलो, स्टँड घेतलो नॉन वायलन्सान. आनीक आमी ब्रिटिशाक हें करपाचें ना, कितें करपाचें ना, समर्थन करपाचें ना अशें नारो लावन लोक आयले. तशें आमी लोकां फुडें वचपाक जाय आनी लोकांक शिकोवपाक जाय की बाबा रे EVMाच्या आदाराचेर हे सत्ता कशी काबीज करतात आनी सत्ता काबीज करून आमचें कितलें लुकसाण जाता. तर ह्या विचाराचेर समज म्हणटा विचार केलो खरोखरच आनी लोकां पर्यंत पावलो जाल्यार लोक जरूर आमकां पाठबळ दितले. तर साश्टीच्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणान आमकां पाठबळ दिलें आनी जवळ जवळ 1 लाख सिग्नेचर कंपेन आमकां सायनी कंपेन करपाक मदत केली. बरें, म्हाका एक सांगात की EVM हाडले काँग्रेसीन, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी. बरोबर. मागीर EVMचो विरोध केलो BJPन. बरोबर. मागीर परत EVMचेर इलेक्शन घेता BJP आनी BJP आतां ताचो विरोध करिना. पण हे अशें कित्याक दिसता तुमकां की काँग्रेसीन हाडलें BJPन आतां ती BJP ताका एक्सेप्ट करता? पळय काँग्रेसीक खबर आसा आनी BJPक खबर आसा.
जो पर्यंत ईव्हीएम आसा तो पर्यंत आमची सत्ता आसा. ईव्हीएम तर गेले रे गेले, मागीर तुका भरोसो कोणाचेर आसा? ही यंत्रणा आहा न्ही, यंत्रणेचेर तूं कितें म्हणल्यार फारफेर करपाक शकता ईव्हीएमाचेर. म्हणजे आयज पर्यंत हे जे इलेक्शनां इतकी जाली ती खंय ना खंय तरी ईव्हीएमाचो एक तांकां आधार आसा. आतां पयर इंग्लंडाक इलेक्शनां जालीं, इलेक्शनां बॅलेट पेपराचेर जालीं आनी ते खंय डबे दवरताले पळय थंय प्रामाणीकपणान कितें काय आपलें मत मारताले आनी थंय डब्यान घालताले. रोखडोच कितें काय म्हणल्यार रिजल्ट जालो. ताजे पयलीं रिजल्ट जावचे पयलीं ताणें कितें काय म्हणल्यार एक एक्झीट पोल लोकां मदीं हाडलो आनी सटीक 410 सिटां सांगली, पूण आयली तांची 412 काय 13 घेतली आनी रिजल्ट डिक्लेअर जालो आनी सत्ता परिवर्तन जालें आनी सत्ता कितें काय म्हणल्यार ताणें दुसऱ्याक दिली, लेबर पार्टी काय कोण ती. बट अशें इंडियेक कित्याक जायना? इंडियेक जायना हेच कारणाक लागून खंय तरी आमचे एक ब्राह्मणवाद आनी एक पुंजीवाद थोपला. ह्या लोकांक नाका आमी सत्तेर आयिल्ले, ह्या लोकांक नाका की आमकां सत्ता संपत्ती शिक्षण मेळिल्लें आनी हे सगळे घोडबंगाल करता आसतना ते सगळे आपले वेगळे वेगळे दावपेच आमचे तकलेर मारतात भोवजन समाजाचे. पण काही असे जे सवर्ण जे ब्राह्मण जे आसा ते म्हणजे आमच्या समर्थनान येतात, आमचे चळवळीक सहभागी असतात, तर त्यांच्या मदीं आनी बाकीचे ब्राह्मण जे सवर्ण आसा त्यांच्या मदीं कितें डिफरन्स? हांव ब्राह्मणाक दोश दिना कळ्ळें. तांचे विचार जे पळय आसात, खास करून जे ब्राह्मणवाद म्हणटा पळय, तांचे कितें विचार आसात की आमचे मदीं येवन आमकां शिकोवप. अन्याय कोण करता? तुमचे लोक करतात. तुमची संस्था ज्यो पळय आसात, हांव नांव घेना, पूण तुमच्यो संस्था ज्यो पळय आसात त्यो आमचे अन्याय करतात. तर तुमी आमकां सांगनाकात, तांकां वचून सांगात. तांकां वचून सांगात न्ही बाबा हे अन्याय करतात. आमकां येवन आमची सहानुभूती घेनाकात. आमच्या लोकांक कितें जाता मागीर गैरसमज जाता, अरे होय बरो तोय बरो, पूण बरें कांय नासता. भितर सरप, आपलो प्रचार करप, आमचे लिडर आसात तांकांय काबार करप थंय. मागीर आमी कितें म्हणटात, ना हो बरो आमचो लिडर, तो येवन थंयच्यान हांगा येवन सांगता. पूण तशें जावपाक जायना. म्हाका दिसता लोकांनी सादूर रावपाक जाय आनी हांव ठामपणान सांगता तुमच्या लोकांक तुमी सांगात की बाबा ह्या लोकांचे तुमी अन्याय कितें करतात. लोक बरें सांगतात आनी तुका सांगतात मरे की बाबा ना अशें भोवजन समाजान अशें करपाक जाय, तशें करपाक जाय, कळ्ळें तुका, मुखार सरपाक जाय. आपल्या समाजाक सांगिना ना, तो आपल्या समाजाक सांगना. हांव म्हणटा कितें, तुका खरेंच दिसता न्ही स्कॉलरशीपी दी 10 जाणांक. जशें गायकवाड, राजे गायकवाड आशिल्लो आमचो परवड्याचो, भोवजन समाजाक कितें करतालो, तो राजा आशिल्लो, पूण बरे शिकतात भुरगे कळ्ळे तांकां तो स्कॉलरशीप दितालो, तांकां अमेरिकेक धाडटालो, ऑक्सफोर्ड युनिवर्सिटी शिकपाक धाडटालो, बरें बरें तांकां बरें शिक्षण उद्याचेर दितालो. आज पर्यंत हे जे पळय ब्राह्मणवादाचे जे पळय लोक आमकां येवन सांगतात तेन्ना लोकांनी कोणाक कितें दिलां? स्कॉलरशीप दिल्या. ते म्हणटात बरो आसा हो, बरो गायक जावपाक शकता, हेंगे तबलें घे, पेटी घे, घुमटां घे, बरो आरती करता तूं, शी फाल्यां बरो गायक जावपाक शकता मरे तूं. आमकां फुलोवप, आमी गायक जातात, आमी तबला पटो जातात. म्हणजे मेन जे आमी शिक्षणा कडेन वचपाक जाय आसलें आमकां ते खंय ना खंय तरी डायवर्ट करतात. कारण तेंच फाल्यां कितें हें शाश्वती आसा की बाबा हांवें तबलें वाजोवन, बेणां वाजोवन, घुमटां वाजोवन फाल्यां म्हाका नोकरी मेळटली ना न्ही. म्हाका नोकरी मेळटली तर शिक्षणूच घेवचें पडटलें. सो हें मोठें डावपेच असो म्हाका दिसता आनी हे डावपेचाचेर आमच्या लोकांनी विचार करपाक जाय. दिपेश भाई, म्हाका तुमचें एक भाशण याद येता की तुमी एक मुद्दो मांडिल्लो की जे इलेक्शन जाता पळय न्हू ते जे आमी बॅलेट पेपराचेर घेतात ते आमी व्हरोन स्ट्रॉंग रूमान दवरतात आनी थंयसर म्हणटा ते 1 म्हयनोभर उरता, 15 दीस उरता. तुमी अशें म्हटलेलें की ते ओपन ग्रावंडाचेर जावंक जाय, त्याच दिसा ते कावंटींग जावंक जाय, थंयसर तेजो रिजल्ट डिक्लेअर जावपाक जाय. अरे तशेंच आहा न्ही तें. ईव्हीएम मशिनाचो जो प्रोसेस आशिल्लो आपलो बॅलेट सिस्टमाचो तो तसोच आसा. इंग्लंडाक तेच केलें न्ही. आनी तेन्ना बॅलेट बॉक्सांची पळय खंय खंय आपले दुकानाचेर, खंयच्या रेस्टॉरंटाचेर आनी कित्याचेर प्रामाणीकपणान दवरली आनी थंय घातलें वोटींग. ते बॅलेट बॉक्सां जी पळय आसा आमची ईव्हीएम मशिनां ती स्ट्रॉंग रूमाक दवरपाचें कारण कितें? थंय हेराफेरी करपाक मेळटा पयलीं. 1 म्हयनो थंय हेराफेरी करपाक मेळटा. अरे गोंयाक परिस्थिती वेगळी आसा, महाराष्ट्राक परिस्थिती वेगळी आसा. 6 म्हयने तुमकां लागता इलेक्शन करपाक? करात मरे एकाच दिसाक, कितें प्रॉब्लेम आसा? 130 काय कोटी आमचे जनसंख्या आसा.
आणि 130 कोटी जनसंख्येक अर्धे समज म्हणून आमचे हे आसात मतदार आसात जाल्यार 130 कोटी कितें कमी पडटा कावंटींग करपाक? पयशे तुमी कावंटींग करतात मरे मशिनां घालून. बरोबर. हे बॅलेट पेपराचे जे पे येतात ते कावंटींग करपाक जायना? हे तुमचे उदाहरण सारखे सादे आहा. जर पयशे कावंटींग करता जाल्यार होय पेपरूच आनी पयल्या सवाय जाता. ईव्हीएम मशिनांक कोट्यावधी खर्च केला मरे इलेक्शन कमिशनान. आनी हांव म्हणटा कमिशनूय कित्याक जाय? आमचेच लोक मुखार सरतले आनी इलेक्शन करतले मरे गोंयांत. म्हाका सांगा पारदर्शक समज म्हणून 10 लोक हाडले वेगळे वेगळे ग्रुपाचे, सांगले की बाबा रे तुमी करात हां हें इलेक्शन तुमचे गांवचें, ते फारफेर करतले? कित्याक करतले? तांचे भितर पयलीं झगडीं जातलीं फारफेर केल्यार. ते म्हणटात नाका रे हें बाबा अशें तें तशें अमक्याक इतलीं मतां पडल्यात, अमक्याक तितलीं पडल्यात, अमक्याक पडल्यात अशीं. सो आमकां हें आतां सिस्टमीचेर अजिबात विश्वास म्हणटा तो उरलो ना. त्या खातीर बॅलेट पेपर इज द ओनली चॉयस. बरोबर. तर जे आयज आमकां चर्चेन दिपेश बाबान जे कांय मुद्दे आमकां सांगले आनी खूब गरजेचे हे मुद्दे आमच्या गोंयकारांनी लक्षांत घेवपाक जाय. तशेंच ही आमची चर्चा फुडें बी आसतली कांय आनीकशे मुद्द्यांचेर. दिपेश बाब तुमी येयल्या बद्दल चर्चे बद्दल केल्या तुमचे धन्यवाद. हो कार्यक्रम आमी हांगाच काबार करता.